अ, नमस्कार. सध्या आमी बेतोड्या आसात आनी आशेवाडा म्हणटा थंय. जाल्यार हांगासर ही प्रॉपर्टी जी तुमकां फुडल्यान दिसता, हांगासर प्लॉटिंग चालू आसात आनी आमच्या वांगडा आसा सध्या राजू सालकर. सो आयज हांगासर खुबशे ट्रक ट्रान्सपोर्ट करताले आनी हांगासर डंपिंग चालू आशिल्लें माती. सो हेजेर तुमी कितें सांगपाक सोदता? सकाळच्यान जवळ जवळ 7:30 वरांचेर हांगासर डंपिंग चालू केलें. ट्रक म्हाका काय ते 150-200 तरी ट्रक गेले आसतले. कितें करताले तें खबर ना, पूण माती हाडून हांगासर डंप करताले 91/1 हाचेर. सकाळच्यान चालू आयलें कितें. मागीर आज दनपारां मागीर आमी तेंकां विचारलें एक 4 4:30 तेन्ना मागीर तेणी बंद केलें. आमी आयज हो इशू आयज ग्रामसभा आयली बेतोडची. ग्रामसभेक हो आमी डिस्कस केल्लो. इवन हांवें पर्सनली हेका सांगलें कोणा वार्ड पंचाक सांगलें, सरपंचाक सांगलेलें. इवन मिनिस्टराकूय हांवें फोन करून अशें अशें आसा म्हणून सांगलेलें. तुमी हेजेर TCPक कंप्लेन बी केल्ली जावं फॉरेस्टाक? हय, फॉरेस्टा हांवें 2 फावटी कंप्लेन केल्ली. कंप्लेन म्हणल्यार फक्त फोन केल्लो हें इल्लिगल ट्री कटींग चालू आहा म्हणून. फॉरेस्ट येयल्ले हांगासर. हांवें म्हाजें पर्सनली पळयलां हांवें येयलें तें. TCPक तुमी कंप्लेन ना, दिल्ली की TCP क लँड फिलिंग बी अशें कितें जाता ना, म्हणून? TCP कंप्लेन करून आयलें. हांवें कन्सर्न वार्ड पंच आसा पळय ताका सांगलेलें हांवें. आनी इवन हांवें ग्रामसभेकूय आयज डिस्कस केल्लें. ओके. तर हे ट्रक येवपाचे बंद केले आसा सध्या आमी बंद केल्या. गांवच्या लोकांनी? हय, गांवच्या सगळ्यांनी लोकांनी. मेळून. हय. ओके. तर फुडें ह्या विशयाचेर उलयता आसतना तुमकां कितें दिसता की हांगा ह्या जाग्यार जेन्ना नवोच प्लॉट येता म्हणटा ना, तेन्ना नवाज न्हू, तुमी जवळ जवळ 98+ कितें ओके. प्लॉट येता हांगासर. ओके, जाल्यार तुमी एक गांवचे ग्रामस्थ म्हणून हेजेर कितें सांगपाक सोदता? हांगासर समज हे प्लॉट येयले, इवन हे आतां लोक येयले आहा हांगासर, तांकां हांगा हायलायट कर. चालू आहा हांगासर येवप वचप लोकांचें. 98 प्लॉट समज हांगासर येयले. इवन आतां हांगासर मेन कोण हांगासर स्थानीक आहा पळय तांकां आतां एट प्रेझेंट उदक आनी लायट सारकें मेळना. आतां हे हांगासर जवळ जवळ 98 प्लॉट समज हे घरां जालीं येवन हांगासर रावंक लागले जाल्यार हांगासर लोकांक हे पयलीं म्हणल्यार उदकाची सामकी आमकां आतां एट 2 दिसांनी एक फावटी उदक येता. तेव्हा आमी सकाळच्या 4 उदक भरपा पडटा आनी 8 म्हणल्यार उदक बंद जाता. होच विशय आसा की जर हे प्लॉट जाले इतले बंगले हांगासर जाले जाल्यार फुडें उदक गांवच्या लोकांक ना, उदक आनी लायट हांगासर सामकें. आनी हे रस्त्याचो प्रॉब्लेम जातलो. गांवच्या रस्ते लोकांक रस्तो सारको ना. सो तुमी रस्तो ना, उदक ना, लायट ना. ओके. सो तुमी कन्सर्न डिपार्टमेंटा कडेन कितें मागणी आसा तुमची? हे कितें आसता हेजेर हे एक्शन घेवचें म्हणून. ओके. आनी ह्या व्हिडिओच्या माध्यमाच्यान तशेंच तुमी गांवच्या लोकांक कितें सांगपाक सोदतात, स्पेशली गांवच्या लोकांक सरावंडींग जे आसा एक जावचें म्हणून? हय, लोकांनी मातशें एकठांय येवचें आनी हेजे कितें तरी आवाज उठोवचो म्हणून.